तुझो हांव मोग करता, तुझो हांव मोग करता जेजू, तुझो हांव मोग करता आता आनी सदां तुझ्या पांयां थळार रावतलो, तुजे वाटेन हांव चलतलो, तुजे संगी हांव गायतलो, हांव पाटी सोडचोना, तुझ्या पांयां थळार रावतलो, तुजे वाटेन हांव चलतलो, तुजे संगी हांव गायतलो, हांव पाटी सोडचोना. Jesu Krista
स्वागत कर. सगळ्या मौनान सगळ्या सत्तेन बापाक उलो मार. उक्त्या काळजान बऱ्या मौनान देवाक स्वागत कर. ताळे उभान हात सोडून तुकाच ताकते कर. ताळे उभान हात सोडून तुका सातो कर. जिणी तुझी अर्पण तू देवाक मुखार सर. जिणी तुझी अर्पण तू देवाक मुखार सर. नामान नामान बापा. नामान जेजू ख्रिस्ता. नामान पवित्रत्म्या. नामान प्रिये देवा. नमन नमन बापा. नमन जेजू ख्रिस्ता. नमन पवित्रात्म्या. नमन प्रिय देवा. नमन नमन बापा. नमन जेजू ख्रिस्ता. नामान पवित्रात्म्या. नामान प्रिय देवा. नमन नमन बापा. नमन जेजू ख्रिस्ता. नमन पवित्रात्म्या. नमन प्रिय देवा. तुका आस्तून जेजू मुखार हाड. तूं कोण कितें म्हणलें तूं जाणाय. तुका आस्तून जेजू मुखार भेटय. तुज्या उक्त्या मौनान वळखून घे जेजू मुखार. तूं कोण कितें म्हणलें तूं जाणाय आनी तुजो सुमी जाणा. देखून आज जें कितें तुवें होगडायलां तें जोडच्या खातीर तुकाच तूं जेजूक समर्पीत कर. तुकाच तूं जेजूक भेटय. मात्रणेक जेजू तावन आज तुका कितें जाय तें पदकांच्या बॉक्सांनी जोडूंक कुशी व्हर. जेजूची उतरां तुज्या काळजान कसोवन दी. हांव आयलां पातक्यां खातीर न्ही भाग्यवंतां खातीर. म्हाका जाय दया न्ही बलिदान. देखून तुजी पातकां तूं जेजूच्या पांयां तळ हाडून दवर. तुज्या पातकां खातीर तूं जेजूक उलो मार. देखून आज जेजू थंय तूं फाटीं परतून ताज्या सवें ताज्या वेंगेन ताज्या एकवटान ताज्या मोगान ताज्या उजवाडान ताज्या कुरपेन ताज्या सांगाता रावूंक आसूंक जिवंक सोलोवंक कुशी व्हर. आस्तावन ताज्या माना खातीर महिमे खातीर राजा खातीर ल्हान तरी सेवा ताची करून जियेता म्हणून वैसम्या तुवें म्हज्या पातकाच्या बॉक्सान म्हाका जोड दिवन व्हडलो त्याग सॅक्रिफायस कर रगत व्हरून कुर्सार मरून म्हाका जिवीत दिलाय. बदलाक इल्ली तरी तुजी सेवा साखरी करूंक हांव खुशी व्हरता म्हणून
जेजूक उबास दी आणि ती सेवा करीत तर जेजू सवेन तुझो संबंध घट जायचे तीर जायचे तुझो भावार्थ अखेर पर्यंत जेजू ते तुवें सांभाळून दवरीस तसं भावार्थ घट करचे खातीर जेजूच्या पांया तळा बसून नियाळ कर. जेजूस म्हजो देव, जेजूस म्हजो जीव, देखून हर एक सकाळी गायता ताका हांव. तुमच्या तुमच्या जाग्यार बसून दोळे धापून दोन्ही हात उक्ते दवरून जी उतरां तुम्ही ऐकातात तुम्ही म्हणा नाकात पूण त्या उतरांचेर तुमचो भावार्थ घट करा, थीर करा जेजूचेर. हर एक उतार तुमचें करा मतींत चिंतना रुपार. हर एक म्हणजे भोगना तुमचें करा तुमच्या काळजांत जेजू मुखार. भावार्थाची उसारण करा पूण मौनपणी जेजूच्या पांयान तळा. मोजो देव, जेजूस मोजो जीव, हर एक सकाळी गायता ताका हांव. सगळ्या संसारार गाजता ताचें नांव. जेजूस नीज देव म्हूण सांगता सगळो गांव. जेजूस मोजो देव, जेजूस मोजो जीव, हर एक सकाळी गायता ताका हांव. सगळ्या संसारार गाजता ताचें नांव. जेजूस नीज देव म्हणून सांगता सगळो गांव. संसारा सोरसना जेजू जावन आसा. मनशाक रोपीत केल्लो देव तो जावन आसा. संसारा सोरसना जेजू जावन आसा. मनशाक रोपीत केल्लो देव तो जावन आसा. पातकी मनशाक साल्वा केल्लो जावन आसा. आमचे सवें सदांच तो आसा. जेजूस म्हजो देव, जेजूस म्हजो जीव, हर एक सकाळी गायता ताका हांव. सगळ्या संसारार गाजता ताचें नांव. जेजूस नीज देव म्हणून सांगता सगळो गांव. संसाराचो उजवा जेजू जावन आसा. मोगाचो उपकार जेजू जावन आसा. संसाराचो उजवा जेजू जावन आसा. मोगाचो उपकार जेजू जावन आसा. दया माया काकळू ताची जावन आसा. दुबळ्या धाकट्यांक आदार ताचे थंय आसा. जेजूस म्हजो देव, जेजूस म्हजो जीव, हर एक सकाळी गायता ताका हांव. सगळ्या संसारार गाजता ताचें नांव. जेजूस नीज देव म्हणून सांगता सगळो गांव. सल्लो देव जेजू जावन आसा. मनशाक जिवीत दिल्लो जीव तो जावन आसा. मोने
सल्लो दे जेजू जावन आसा मनशाक जिवीत दिल्लो जीव तो जावन आसा सतानीतीन सोलो वाटतो जावन आसा आमकां सर्गाक व्हरून आयिल्लो जावन आसा जेजूस म्हजो देव जेजूस म्हजो जीव हर एक सकाळी गायता ताका सगळ्या संवसारात गाजता ताचें नांव जेजूस निज देव म्हणून सांगता सगळो गांव जेजूस म्हजो देव जेजूस म्हजो जीव हर एक सकाळी गायता ताका सगळ्या संवसारात गाजता ताचें नांव जेजूस निज देव म्हणून सांगता सगळो गांव तमासान म्हळें म्हज्या देवा म्हज्या साहेबा वस्त सुस्कार आज तुझ्या तावन म्हज्या तावन आयकोंक जेजू खुशी व्हरता मोगाच्या भावा भयणींनो वस्त भावार्थ जेजू आयकोंक खुशी व्हरता तुझ्या तावन म्हज्या तावन आमच्या तावन म्हज्या देवा म्हज्या साहेबा आणि वो भावार्थ तुका आज आसा तर त्या सुंकाकारा भाशेन जेन्ना तूं ताची काकळूत मागताय तुका ती लाभता त्या सुंकाकारा भाशेन जेन्ना तुकाच तूं खालतो करताय तूं देवाक मानवाताय त्या सुंकाकारा भाशेन जेन्ना तुजी पथकां तूं रडताय बॉक्साने तूं जोडताय जेजू तुका आरोन धरता पोटलून धरता आनी सांगता वय हांव आयलां पातक्यां खातीर न्हय भाग्यवंतां खातीर म्हणून तुका स्विकार करता जशें त्या वेचीक पुताक बापायन आरोन पोटलून धरन ताका स्विकार केल्ल्या बरी खरी काकळूत आसा जेजू थंय मात्र भाव भयणीन खरी दया माया मेळटा जेजू थंय मात्र ताच्या पांयान तळा तुझ्या म्हज्या आमच्या पातकाच्या बॉक्साने जोड दिता जेजू मात्र ताच्या रक्ता वरवीं कुर्साच्या मोरणा वरवीं आनी आमची सर पातकां कुर्सार केळयलेल्या वरवीं तो एकलोच तो एकलोच तुझो म्हजो आमचो स्वामी एकलोच तुझो म्हजो आमचो धनी एकलोच तुका खरो मोग दाखोवचो तुका मोग दिल्लो जीव दिल्लो खरेंच तुज्या कुडीचो मोतीचो काळजाचो आत्म्याचो पोस केल्लो धनी एकलोच आज ताका तूं वळखताय ताका तूं स्विकार करताय ताजो तूं बटलाव करताय आणि तुझ्या वंटांनी तूं सारताय जेजूस स्वामी म्हणून आणि काळजान तूं पत येताय तर तुका सुडखा तुका सडवून तुका तार आनी मेळटले म्हणटा देवाचे उतर ह्या घडे वो भावार्थ परत आमी उसारता आसतना जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो स्वामी मोग दिल्लो जीव दिल्लो सदांच म्हजो पोस केल्लो धैर्य दिल्लो बळ दिल्लो सदांच म्हाका सांबाळलो जीव दिल्लो स्वास दिल्लो म्हाका ताचें रूप दिवन ताजो केल्लो गुण केल्लो बरो केल्लो म्हाका ताजो शिस्त करून ताच्या राजा खातीर म्हाका विंचून काडलो एकलोच म्हजो धनी एकलोच म्हजो स्वामी देखून तुजी पातकां हें कंतार आमी करता आसतना जेजूच्या पांया तळा दवरून चड चिंतनांनी शब्दांनी करण्यांनी भोगणांनी तुजेच तकी या तुज्या उण्यापणान हस्कत कायन ना समजून येन काळोखाच्या त्या प्रभावान या तुज्या संसाच्या इश्टगतीन या हेरांच्या त्या उतरां वरवीं हेरांनी तुका नाडलेल्या वरवीं ताळलेल्या वरवीं
ह्या हेरांनी तुका जेर बलात्कार कर म्हणल्या बरी तुका तिशेन वडलेल्या वरवीं जी पातकां चिंतनांनी शब्दांनी करण्यांनी तुवें आदारलें देवा विरोध पेल्या विरोध आनी तुजेच विरोध सगळें वळखून घे जेजूच्या पांयां तळा. सदांच म्हजो पोस केल्लो मोग दिल्लो जीव दिल्लो सदांच म्हजो पोस केल्लो एकलोच म्हजो सोमी एकलोच म्हजो सोमी म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो सोमी म्हजो सोमी म्हजो सोमी म्हजो सोमी म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो सोमी म्हजो सोमी म्हजो सोमी म्हजो सोमी. सदांच म्हाका सांबाळ्ळो धैर्य दिल्लो बळ दिल्लो सदांच म्हाका सांबाळ्ळो एकलोच म्हजो धनी एकलोच म्हजो धनी म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो सोमी म्हजो सोमी म्हजो सोमी म्हजो सोमी म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो सोमी म्हजो सोमी म्हजो सोमी म्हजो सोमी. म्हाका ताचें रूप दिल्लो जीव दिल्लो श्वास दिल्लो म्हाका ताचें रूप दिल्लो एकलोच म्हजो सोमी एकलोच म्हजो सोमी म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो सोमी म्हजो सोमी म्हजो सोमी म्हजो सोमी म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो सोमी म्हजो सोमी म्हजो सोमी म्हजो सोमी. On his ways
म्हजो निजदाय जेजू म्हजो निजवैस जेजू म्हजो निजदायस गण केल्लो बरो केल्लो म्हाका ताचो शीस केल्लो गण केल्लो बरो केल्लो म्हाका ताचो शीस केल्लो देवलोस म्हजो धनी देवलोस म्हजो धनी म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी सगळ्या तुझ्या खळसान सगळ्या तुझ्या मनान सगळ्या तुझ्या सक्तेन आणि सगळ्या तुझ्या आत्म्यान जेजूक उलो मार तो म्हाका उलो मारतना म्हणटाना सांगला देखो तुवें उलो मारची गज भावार्थान ताका उलो मारची गज ताका साध्य म्हणून समजून उलो मारची गज तो एकलोच करूंक शकता म्हणलें समजून तुवें उलो मारची गरज ताका साद म्हणलें खंयचेंच ना म्हणलें समजून सत मानून उलो मारची गरज तुजी पातकां तो लेखाक धरिना तुजो भावार्थ तो आशेता म्हणलें समजून ताका उलो मारची गरज हाज्या पयलें कितें जालां तें गरजेचें न्ही आज जावन आनी मुखार कितें जाता म्हणलें गरजेचें येदोळ पर्यंत तूं सुकलाय ताची पर्वा करिनाका पूण आज तुका सत कळीत जालां तर जेजूक सत मानताय वय तर जेजूक लागीं सर ताजे एकवटांत आसोंक रावोंक जियोंक कुशीवर ताजे उजवाडान सोलोंक कुशीवर सत मान जेजून समार्याच्या स्त्रियेक तेंच सांगलें मोझे उतार सत मान भये देखून जेजूक सतमान भावा जेजूक सतमान भाये आणि ताजे कडेन इसान पळे मनशांच्या हातान पडा नाका देवाच्या हातान पडा पडल्यावर कितें जालें त्या भावान साक्ष दिली तुका जीवच्या हातान घाल तुझी पिडा जीवच्या हातान घाल तुझी कंत जीवच्या हातान घाल तुझी बेजाराय जीवच्या हातान घाल तुझी भुरगीं देवातान पयस गेल्यात तुझ्या हातान पयस गेल्यात जेजूच्या हातान यस घडये तांकां दवर घाल आनी पळे तुझे निरासपण तुझे बेकारपण तुझे कितें सगळें जिवीत सोलवाला म्हणलें ती चिंता जेजूच्या हातान घाल आपल्या जैतवंत हातान तुका उखल सकलो आसा जैताच्या वाट्यान तुका सोलोवंक सकलो आसा वो एकलोच ताजे विना दुसरो कोणूच ना तो मात्र करूंक शकता जिविताची वाट तो जैताची वाट तो उजवाडाची वाट तो संतोषाची वाट तो सर आशीर्वादांची आणि कृपेची बेसामाची वाट तो एकलस सतमानाने सांग एकच वाट तो समिया म्हज्या जिविताची एकच वाट तो समिया म्हज्या सोडवणेची एकच वाट तो समिया म्हाका शांती दिवची एकच वाट तो समिया म्हाका धैर्य दिवची एकच वाट तो समिया म्हज्या कुटुंबांत मोग मायपास एकवट सोडोवची एकच वाट तूं समिया म्हज्या भुरग्यांक बरें करची एकच वाट तूं समिया म्हज्या घरकाराक या म्हज्या येजमानेक वय तुजी भक्त भावार्थ पातयेन हाडूंक एकच वाट तूं समिया संवसाराक पयस करून तुका लागीं सरूंक आनी त्या वरी सक्कट तूं आमचें जिवीत सांबाळता म्हणल्यार समजून जियोंक एकच वाट तूं समिया
या घडये कोणाक हांगासर कसली खंत या बेजाराय इराराय बिरांत या खाऊजेनी आंखांत उणेपण अस्कत काय पातकांचे वोजे अंतस्करणाची कांतवणी आणि कसले ती पिढा खंय तावन खंयसर पावल्या ती तकलेच्या माथ्यातून पायांच्या तळापर्यंत शिरांची हाडांची मांसाची सणांची रक्ताची काळजाची पोपसांची तुझ्या मेंदाची या कुडीच्या हेर विश्व्यांची दोळ्यांची कानांची नाकाची या तोंडाची या जिभेची या ताळ्याची हातांची पायांची खंयची ती या गुपित ती पिढा डॉक्टरा मेळनातली ती पिढा वखदांनी बरी जायनातली ती पिढा जैतो काळपर्यंत खंयसर वसोवणी कितली या कितलेय वखद घेतल्यार येदोळपर्यंत गुण जायनातली ती पिढा या मोतीची अस्कत काय या निरासपण देदस्पर जावं पुरो एकसुरपण जावं पुरो खाळोक या दुस्मान आनी कितें रीण खाम नासतना बेकारपण या जाल्ली झगडी लढाई मारामारी कुटुंबान जाल्लो तो देस्फोट या होगड्याल्यांचो समाधान संबंध हे सकड सारकें करची एकच वाट जावन आसा जेजू देखून ते सत मानताय आनी सत मानून तेंच्या पांया तळा तूं उसारताय तुका सोडवण मेळटली एकच वाट तूं सोमिया एकच वाट तूं धनिया एकच वाट सौम्या एकच वाट धनिया एकच वाट सौम्या एकच वाट धनिया म्हज्या जिविताची एकच वाट म्हज्या जैताची एकच वाट म्हज्या जिविताची एकच वाट म्हज्या जैताची एकच वाट एकच वाट सौम्या एकच वाट धनिया एकच वाट सौम्या एकच वाट धनिया म्हाका देवची एकच वाट म्हाका बोल देवची एकच वाट म्हाका देवची एकच वाट म्हाका बोल देवची एकच वाट एकच वाट सौम्या एकच वाट धनिया एकच वाट सौम्या एकच वाट धनिया म्हाका सर्गीची एकच वाट म्हाका ससनाची एकच वाट म्हाका सर्गीची एकच वाट म्हाका ससनाची एकच वाट एकच वाट सौम्या एकच वाट धनिया एकच वाट सौम्या एकच वाट धनिया म्हाका सताची एकच वाट म्हाका नितीची एकच वाट म्हाका सताची एकच वाट म्हाका नितीची एकच वाट एकच वाट सौम्या एकच वाट धनिया एकच वाट सौम्या एकच वाट धनिया म्हाका कुरपेची एकच वाट
म्हज्या मोगाची एकच तूं वाट, म्हज्या करपेची एकच तूं वाट, म्हज्या मोगाची एकच तूं वाट. एकच वाट सोम्या, एकच वाट धन्या, एकच वाट सोम्या, एकच वाट धन्या. म्हज्या शेवटाची एकच तूं वाट, म्हज्या सडवणेची एकच तूं वाट, म्हज्या शेवटाची एकच तूं वाट, म्हज्या सडवणेची एकच तूं वाट. एकच वाट सोम्या, एकच वाट धन्या, एकच वाट सोम्या, एकच वाट धन्या. म्हज्या शेगुणाची एकच तूं वाट, म्हाका गूण करची एकच तूं वाट, म्हज्या शेगुणाची एकच तूं वाट, म्हाका गूण करची एकच तूं वाट. एकच वाट सोम्या, एकच वाट धन्या, एकच वाट सोम्या, एकच वाट धन्या. म्हज्या उजवाडाची एकच तूं वाट, म्हज्या जानवायेची एकच तूं वाट, म्हज्या उजवाडाची एकच तूं वाट, म्हज्या जानवायेची एकच तूं वाट. एकच वाट सोम्या, एकच वाट धन्या, एकच वाट सोम्या, एकच वाट धन्या. म्हज्या भावाटाची एकच तूं वाट, म्हज्या बरवशाची एकच तूं वाट, म्हज्या भावाटाची एकच तूं वाट, म्हज्या बरवशाची एकच तूं वाट. एकच वाट सोम्या, एकच वाट धन्या, एकच वाट सोम्या, एकच वाट धन्या. म्हाका बोगसाण्याची एकच तूं वाट, म्हाका भलायकेची एकच तूं वाट, म्हाका बोगसाण्याची एकच तूं वाट, म्हाका भलायकेची एकच तूं वाट. एकच वाट सोम्या, एकच वाट धन्या, एकच वाट सोम्या, एकच वाट धन्या. म्हाका शांतीची एकच तूं वाट, म्हाका दयेची एकच तूं वाट, म्हाका शांतीची एकच तूं वाट, म्हाका दयेची एकच तूं वाट. एकच वाट सोम्या, एकच वाट धन्या, एकच वाट सोम्या, एकच वाट धन्या. म्हज्या आदाराची एकच तूं वाट, म्हज्या संतोषाची एकच तूं वाट, म्हज्या आदाराची एकच तूं वाट, म्हज्या संतोषाची एकच तूं वाट. एकच वाट सोम्या, एकच वाट धन्या, एकच वाट सोम्या,
वाटो धन्य एकच वाटो सौम्य एकच वाटो धन्य एकच वाटो सौम्य एकच वाटो धन्य जेन्ना तूं आनी हांव जेजूचेर खरी पातयेनी दवर विश्वास दवर भावार्थ दवर बरवशान अशें जेजूक उलो मारता खंडीत जावन तुका सुटका खंडीत जावन तुका सोडवून खंडीत जावन तुका पातकांच्या बॉक्सांनी खंडीत जावन जेजू दिता तुका जिवीत जेजूक वळखोंक घळाय करिनाका ह्या ताका सत मानूंक लज्जे नाका ह्या दाजान आमकां ताका उलो मारूंक तूं भियेनाका आज तो जें कितें तूं करताय जेजूच्या मोगा खातीर कर जेजून तुजो म्हजो आमचो कितलो मोग केला म्हणलें तुका कळना तर हांवें तुवें आमी ताजो कितलो मोग करी जाय म्हणलें समजून घे वय जेजू तुवें बरयल्या त्या रक्ता पासत तुवें दिल्ल्या त्या पदकांच्या बॉक्सांनी पासत हांवें तुका कितें दिवंक फावो कितें हांव पाटी दिवंक शकता केवल एक उपकारी म्हण आनी एक भावार्थी काळीस मनांत उपकार आटयता काळजान भावार्थ तीर्थ व्हरता वय जेजू काळजांत उपकार आटयता मनांत म्हज्या उपकार आटयता आनी काळजांत म्हज्या भावार्थ तीर्थ व्हरता मौनपणी जेजू कडेन उलया सांगा विचारा उलो मारा खाकलूत मागा पण मौनपणी तुमच्या काळजांतले अत्रेक ताका कळया आज ताचें उतार आयकल्या उपरांत कितें तुमी आतां चिंतात म्हणलें ताका कळया आज तुमी कितें करूंक या कितें जावंक तुमी खुशी व्हरतात म्हणलें ताका कळया तुमचो मोग ताजे थंय कसो तुमी दाखोवंक खुशी व्हरतात म्हणलें ताका कळया कोणाय मुखार जेजू म्हजो देव म्हणून सांगूंक लज नाका कोणाय मुखार जेजू म्हजो स्वामी म्हणून सांगूंक लज नाका तुका ह्या वेळार तसो भावार्थ आमी उसारया जेजू म्हजो स्वामी देखून सदांच गायता हांव म्हणून आज जेजू म्हजो धनी म्हणून सगळ्यांक सांगूंक खुशी व्हरता हांव म्हणून जेजू म्हजो गोवळी देखून आज ताचो हांव पाटलाव करता म्हणून सांगूंक जेजू म्हजो शिक्षक म्हणून ताचे तावन हांव शिकता म्हणून सांगूंक जेजू करो उजवाड देखून धैर्यान ताच्या वेंगेंत सांगाता सोलोवंक हांव शकता म्हणूंक आनी जेजू म्हजो शेवट म्हणून संतोषान उडी मारून सगळे म्हणजे जिवीत ताचे पासत हांव जियेता म्हणून सांगूंक धैर्य घेवया आनी उबे रावया आनी गावया जेजू म्हजो स्वामी देखून सदांच गायता हांव हें उसारतना तुमकां कळटलें संतोषांत भावार्थान तुमी उसारतना त्याच वेळार जेजू तुमकां आपडटलो त्याच वेळार जेजू तुमकां धैर्य दितलो त्याच वेळार जेजू तुमकां बुजयतलो त्याच वेळार तुमकां कळटलें की जेजून तुमकां स्विकार केला म्हणून तुमचे पातकां बक्षिल्ल्यान म्हणून तुमकां हांगासर अणभव जातलो ताळयो पेटोवन
म्हजो सोमी देखून सदांच गायता हांव जेजू म्हजो धनी म्हणून सगळ्यांक सांगता हांव जेजू म्हजो सोमी देखून सदांच गायता हांव जेजू म्हजो धनी म्हणून सगळ्यांक सांगता हांव जेजू म्हजो सोमी जेजू म्हजो धनी जेजूस म्हजो देव म्हणून सगळ्यांक गाजता हांव जेजू म्हजो सोमी जेजू म्हजो धनी जेजूस म्हजो देव म्हणून सगळ्यांक गाजता हांव जेजून म्हाका रचलो ताच्या सारक्याचो म्हाका ताणें केलो ताच्या मोगाचो जावच्या कावे सेवा ताच्या राजाचो कच्च्या कावे म्हज्या पेल्याचो जेजून म्हाका रचलो ताच्या सारक्याचो म्हाका ताणें केलो ताच्या मोगाचो जावच्या कावे सेवा ताच्या राजाचो कच्च्या कावे म्हज्या पेल्याचो म्हजो गवळी देखून पाटलाव करता हांव जेजू म्हजो गुरू म्हणून बरें शिकता हांव जेजू म्हजो गवळी देखून पाटलाव करता हांव जेजू म्हजो गुरू म्हणून बरें शिकता हांव जेजू म्हजो गवळी जेजू म्हजी सावळी जेजूस म्हजो रक्षक म्हणून धैर्यान सांगता हांव जेजू म्हजो गवळी जेजू म्हजी सावळी जेजूस म्हजो रक्षक म्हणून धैर्यान सांगता हांव जेजून म्हाका रचलो ताच्या सारक्याचो म्हाका ताणें केलो ताच्या मोगाचो जावच्या कावे सेवा ताच्या राजाचो कच्च्या कावे म्हज्या पेल्याचो जेजून म्हाका रचलो ताच्या सारक्याचो म्हाका ताणें केलो ताच्या मोगाचो जावच्या कावे सेवा ताच्या राजाचो कच्च्या कावे म्हज्या पेल्याचो म्हजो उजवाड देखून धैर्यान चलता हांव जेजू म्हजो शेवट म्हणून संतोष पावता हांव जेजू म्हजो उजवाड देखून धैर्यान चलता हांव जेजू म्हजो शेवट म्हणून संतोष पावता हांव जेजू म्हजो उजवाड जेजू म्हजो आदार जेजूस म्हजो इश्ट म्हणून पातयेवन रावता हांव जेजू म्हजो उजवाड जेजू म्हजो आदार जेजूस म्हजो इश्ट म्हणून पातयेवन रावता हांव जेजून म्हाका रचलो ताच्या सारक्याचो म्हाका ताणें केलो ताच्या मोगाचो जावच्या कावे सेवा ताच्या राजाचो कच्च्या कावे म्हज्या पेल्याचो जेजून म्हाका रचलो ताच्या सारक्याचो म्हाका ताणें केलो ताच्या मोगाचो जावच्या कावे सेवा ताच्या राजाचो कच्च्या कावे म्हज्या पेल्याचो घडी दोळे धांपया हात आमच्या काळजाचेर दवरया आमी जेजू कितलो मोग करता म्हणलें आमकांच आमी विचारया हेरां प्रासड आमी दुसऱ्यांचो मोग केल्या प्रासड आमी जेजू मोग करता ओंगी आमच्या कुडीचो मोग केल्या प्रासड आमी जेजू मोग करता ओंगी आमी खंयच्या खाणा प्रासड पिवच्या उदका प्रासड न्हेसच्या न्हेसना प्रासड रावच्या आमच्या त्या बिडारा प्रासड करच्या कामा प्रासड चलोवच्या वाहना प्रासड
ह्या संवसारी इश्ट ते परस चड आमी जेजू मोग करता उगी म्हणल्यार आमकां आमी विचारया. ज्या मापान तुमी दितात त्या मापान तुमी घेतात म्हणटा देवाचें उतर. जितलो आमी ताजो मोग करता तितलो तो तुका आनी चड आनी चड ताजो मोग, ताची कृपा, ताजो उजवाड, ताजो सांगात, ताजी जणवाय, ताजें बोळ मादनी ताणें बसयलेलो तस्सू मजतदार पवित्रत्म तुका दिता म्हणल्यार आज सतमान बाबा सतमान बाय देखून बस दी जेजूक. ह्या गाडये जेजूक बस दी वय जेजू. हांवें म्हजो केल्ल्या वनी चड हांव तुजो मोग करता जेजू. हांवें हेरांचो केल्ल्या वनी चड तुजो हांव मोग करता जेजू. मातने संवसाराचो केल्ल्या वनी चड आनी चड तुजो हांव मोग करता जेजू. म्हणून दिंबी घालया आनी जेजूक बस दिवया आनी म्हणया तुजो हांव मोग करता जेजू. तुज्या पांयां तळ हांव रावतलो जेजू. ह्या फुडां तुज्या वाटेन हांव चलतलो जेजू. हय तुवें दिल्या देण्या मुखांतर तुजे खातीर हांव गायतलो जेजू. तुजी सेवा सक्री हांव करतलो जेजू. म्हणून बस दिवया आनी गावया तुजो हांव मोग करता जेजू. तुजो हांव मोग करता, तुजो हांव मोग करता जेजू. तुजो हांव मोग करता आतांनी सदा. तुज्या पांया तळार रावतलो, तुजे वाटेन हांव चलतलो, तुजे संगी हांव गायतलो. हांव फाटीं सरसोना, तुज्या पांया तळार रावतलो, तुजे वाटेन हांव चलतलो, तुजे संगी हांव गायतलो. हांव फाटीं सरसोना. जेजू म्हणटा भिये नाका, खावचे नाका, घाबर नाका. तुमी भियेवचे न्ही, कंगाल जावचे न्ही. बापाचेर विश्वास दवरा आनी म्हजेर विश्वास दवरा म्हणटा जेजू. तुजो विश्वास देवाचेर, तुजो विश्वास बापाचेर, तुजो विश्वास जेजूचेर, तुजो विश्वास पवित्र आत्म्याचेर घट कर ह्या घडये आनी आशिर्वाद जोड. सर्वेस पो तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो त्रिएक देव तुमचेर, तुमच्या कुटुंबाचेर, तुमच्या भुरग्यां बाळांचेर, तुमी करच्या सर कामांचेर वावराचेर, सर तुमच्या तेसावांचेर मागण्याचेर आनी सर तुमच्या गरजांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. संदेशांनी